नमस्कार। हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। गोंयच्या राजकारणात सगळ्यांत लाचार राजकारणी कोण म्हणशी जाल्यार सुधीन रामकृष्ण ढवळीकर आनी तेजो भाव दीपक ढवळीकर। हे जे मोगो पक्षाचें दुकान घेवन बसलेले आसा पळय, ज्या भाऊसाहेब बांदोडकरान मोगो पक्ष स्थापन केल्लो हो फक्त बहुजनाचें कल्याण जावचें म्हणून, आनी ते आतां कल्याण थंयच उरलां। यांच्यानी स्वताचो आपलो व्यवसाय सुरू केला ते भाऊसाहेब बांदोडकरांच्या पक्षाच्या नांवान। आमी त्या वेळी गाणें आयकताले, सांगताई सांगताई मत्त कुणाला, शपथ घेवन सांगते मत्त सिंहाला म्हणून। आता तो शिव थंयच उरला आनी हे दोन कोले तयार जाल्ले गोंयांत। काल गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान एक स्टेटमेंट केलो, आमकां आमचे मतदारसंघात राखून दवरपाक जाय, तांकां कोणाक युती बिती जाय न्हू जाल्यार तेंच्यांनी घरचो रस्तो धरचो म्हणून। मग अक्षरशः हांकां तेंच्यांनी गेट आउट म्हणटा पळय तशें गेट आउट करून सोडले दोगांय बंधू। हे ढवळीकर बंधू म्हणटा पळय, हांकां लज बी ना, हे निर्लज्ज मनीस। ह्या दोगांय भावांनी स्वताचो स्वार्था खातीर तृणमूल काँग्रेसीत युती केल्ली, काँग्रेसच्या काळांत सुद्दां सत्ता भोगलेली। म्हणून हे इतके सत्तेचे पिपासू म्हणटा पळय तशे दोगूय भाव हे। हो पक्ष फक्त दोगांका लागून उरलेलो आसा आतां। ह्या पक्षाचे आनी ढवळीकर बंधूचें कांय देणें घेणें ना। आतां बीजेपीन एक नवो तेंचे प्रेशर टॅक्टीक सुरू केल्ली आहा, भिवन तेंच्यांनी कसोय करून मोगो पक्ष तो बीजेपीन विलीन करचो किंवा सत्तेच्यान तरी भायर पडचो। हो एक बीजेपीचो आतां तांकां डायरेक्टली तेंच्यांनी हिंट दिल्लो आसा। आतां हिणांक ते बळी पडटा काय ना ते येणारो काळ तुमकां कळटलो। परत सांगता गोंयकारांक तुमकां, ढवळीकर बंधू हो मोगो पक्ष हे तुमी लक्षांत धरूं नाका। हेंच्यांनी मोगो पक्ष हे आपलें दुकान करून दवरलें आसा। जशें खंयचेय गिरायक येवनी ते रेडी आसा विकपाक ते। आतां थोड्या दिसांनी 2 वर्सांनी इलेक्शन आसतलें, त्या वेळार म्हाका दिसना मोगो पक्ष आसतलो काय ना तो, कित्याक आतां क्वेश्चन मार्क तयार जाल्लो आसा। जवळ जवळ म्हाका दिसता हांकां सत्ता तर जाय न्हू जाल्यार हांकां आपलो मोगो पक्ष बीजेपीन विलीन करचो पडटलो, जेणे करून मोगो पक्षाचें अस्तित्व काय जावपाचें ना, पण हांकां स्वताचें अस्तित्व सांबाळपा खातीर हो पक्ष विलीन करतले म्हणटा हांव, आनी हे गोंयकार आपल्या दोळ्यांनी पळयतले।